Goa's theatre and cultural fraternity plunged into gloom on learning of the death of Kamalakant Chari, who for decades served as an artist and technician to put up stage sets for theatres and Marathi theatre. At 72, Chari breathed his last hours after finalizing arrangements for the Prince Jacob directed theatre and a Marathi natak at Ribandar on Wednesday night. Paying tribute to the man, Dawn of Konkani Theatres, Prince Jacob said, Chari was a professional and his life on stage sets in Goa theatre industry. Several other Konkani theatre directors, stage artists and friends from the Goan theatre fraternity also paid rich tributes to Chari. आज आमचो कमलाकांत चारी ह्या संवसाराक कोंतल्लो तियात्रिस्तांक आनी तियात्राचे माचेक एक व्हड लुकसाण जाला ताचो तियात्र अकॅडमीन सत्कार केल्लो आसा ताचें कंट्रिब्युशन टुवर्ड्स तियात्र त्या भायर गोंयच्या सरकारान ताका स्टेट्स अवॉर्ड दिल्लो आसा कला अकॅडमीन ताचो सत्कार केल्लो आसा आनी म्हाका चड दूख चारी बाब म्हजे बरोबर जेन्ना हांवें पयलोच तियात्र सुरू केल्लो पिंजरे 30 वर्सां जायत येतात आनी 30 वर्सांक तो म्हजे बरोबर आसलो आयज म्हाका अशें दिसता की म्हजो अर्दो भागूच ना जाल्ले भशेन आनी मनीस खालत्या उतरांचो केदनाच ताजेर ताप कितेंय म्हूण केदनाच परत्याक जाप दिनासलो हांसत्या तोंडान हांसत्या मनान कोत्तालो आनी ताणें आख्खें जिवीतूच तियात्राक भेटयल्लें म्हटल्यार कोण ना म्हणचो ना राती पासून खंय तो आमचो आयज तियात्र आसा ताचें सेटींग लावन गेला मागीर आमच्या रिबांदार गेला नाटकाचें सेटींग करून आयला म्हणजे ताणें आपलो निमणो सुस्कार पासून माचेक भेटयला तर ह्या महान कलाकाराक तियात्र अकॅडमीच्या नांवान हांव प्रिन्स जेकब चेअरमॅन ऑफ तियात्र अकॅडमी ताका स्वर्गीचें सुख हांव दितां आनी ताजे फॅमिलीक ह्या दुखांत आमी बुजवण दितात। आज सकाळी फुडें कळ्ळें की कमलाकांत चारी हो आमचो कलाकार नेपथ्यकार आनी आमच्या वांगडा सदांच मिसळून रावपी अशें दुख्ख दिसलें की आख्ख्या मेर्शेकारांक आयज दुख्ख जाल्लें आसा तेजे भायर जे आख्ख्या गोंयान जे नेपथ्य करतालो एक कलाकार म्हणून वावरतालो तेन्ना आमकां इतलो तो वाव दितालो कसलें नाटक काडूं कितें आसूं जाल्यार सदां सांगतालो तो तूं आपणाची चिंता करूं नाका की तुमी नाटक काडा आपणाचें नेपथ्य खंय लागपाचें तें आमी आपूण तुमकां टायम दितलो आनी जे भुरगे आयज नाटक क्षेत्रांत तियात्रान खंयच्या क्षेत्रान आसा जाल्यार गॅदरींग करा आनी कितें आपणाचो पयलो वांटो आपणाचो आसतालो आनी कसलेंच तेजे किटकिट नासताली इतलें दुख्ख दिसलें आख्खो वाडो आयज बामण भाटांचो हांगा जमलेलो आसा तसोच मेर्शेकारांक थोडे तियात्रीस थोडे नाटककार हांगा जमलेले आसा फोनाफोनी करता की कितें जालें बाबा वगाय म्हणून आमकां खूब दुख्ख जालां तेज्या आत्म्यांक शांती मेळोंक आनी तेज्या कुटुंबाक बरें शक्ती मेळोंक अशें हांव इच्छा व्यक्त करतां।